The Kunkolim Indoor Stadium, once a symbol of sporting pride since its April 2007 inauguration, now reflects neglect with persistent leakage issues. Despite attempts to patch them with plastic sheets, these temporary fixes have proven inadequate, failing to address the facility's deteriorating condition. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with more on this. आज आमच्या फाटल्यान दिस पडटा तो इंडोर स्टेडियम हो कुंकळचो आनीक हो पयलींचो जो MLA आनी अर्बन मिनिस्टर आसा जोकी आलेमा हेणे हो बांदलो तेजे टर्माक हो हेजें काम कंप्लीट जाल्लें आनीक हो बरे भशेन चलतालो पूण आतां खंय कितें काम म्हण जालें हेजी दुर्दशा जावन गेले कडेन आसा ही सांगपाचें म्हणल्यार हेजी जे वयलो जो फ्लोर आसा तो पडले कडेन आसा हांगा सद्याक सरकशी जो माटोव घालतात हो माटोव सध्या भितर घातले कडेन आसा आनीक सरकशी कशी उडी मारतात ते भशेन हांगा उडी मारपाची केले कडेन आसा हो जो स्टेडियम आसा हो पयलींचो जो मिनिस्टर आनी कुंकळचे MLA आसा जोकी आलेमान हेणी बांदलो पण तितल्या तेगे आमचे कुंकळेचे भुरगे जे आसा तांकां एक खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळचो आनीक हांगा बरे प्लेयर जावन वयचे जशें की हे जे भुरगे आसात हे वायट व्यसनां पडची न्हू आनीक हांगा येवन तेणी आपल्यालो टायमपास करता आनी हांगच्यान बरे बरे प्लेयर जावन नॅशनला पावचे अशें म्हूण तेंचें हें आसलें पूण आज खंय तरी हें पयस जाले कडेन आसा आनी ह्या स्टेडियमाची जी दुर्दशा आसा ती सामकी बिकट जाली आनी खेळटा ते प्लेयर आमकां सांगतात की बेगीच्या बेगीन ह्या हेचें रेनोवेशन करचें आनीक आमकां परतो खेळपाक हो दिवचो म्हणून ओपन करचो म्हणून कित्याक हांगा हो परिस्थिती खेळपाक ना वयर तुम्ही पळयला उदक भरून पोतींतल्यान तेका आनी मातशें ते तुटोन पडटली भितरलो फ्लोर ना वयल्यान उदक पडटा तें सगळें हेजे वयल्यान पडटा आनीक वणटी भिजल्यात सगळे आनी आतां आनी पळोवपाची ना ह्या हेका इतली वास्ट ह्या स्टेडियमाची गत जाले कडेन आसा म्हणूनच आमचे जे प्लेयर आसात आनी बरे मागपी आसात तेणी मागले कडेन आसा की सरकारान हें मातशें पळोवचें आनीक हो आस्त तसो परतो भुरग्यांक खेळपाक स्टेडियम करून दिवचें म्हणून. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.